आज मॅपाचेर पळयलें जाल्यार तुमी आमची जी स्टेट आहा ती सगळ्याहून सकयल आहा. पयलीं तोरीक सुनामी येतल्यो कितें जातलें जाल्यार आमगे गोंयांत जावपा जाय आसलें. पूण आज हो सांफराज साहेब आहा म्हणून गोंयांत कांय जायना. आज गोंयांत तो सांबाळटा आनी गोंयांत सांबाळपा तो येयला कित्याक तो पयलो हिंगा मनीस आसतना सांत आसतोण्यात मनीस आसतना भोंयल्लो गोंयांत. तेन्ना हिंगा रस्ते बी कांय आसनाय. आनी आयज जेन्ना तो गोंय सावन वयता आसतना तो एक आयलंडाचेर मेलो आनी तेन्ना तेणें थिंगा आवाज केलो की आपल्याची बॉडी व्हरून गोंयांत दवरात म्हणून. 700 वर्सां मायज जाली बॉडी गोंयांत. संवसाराचो एक लोक येता. आज साहेबाचें एक्सपोजिशन आहा. लाखान न्हू कोट्यान लोक येतलो हिंगा. आनी ह्या टायमाचेर ही एक मनजात पाक नासलोली. वेलेकारपण म्हणटा तो सांगता तेजेर सगळ्या लोकांक एकल्या भाव भयणाक खंयचेय जातीचे जावं मुसलमान हिंदू क्रिस्तांव दूख जाल्या आनी हेका लागून आयज इतलें एज्युकेशन चलता. हांव मागता सरकारा कडेन ताबडतोब तेका तर तुमी अरेस्ट कोना. लोकांचेर हातीन घेवपाक दिनाका. आमचे लोक गोंयचे लोक जावं तो हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आमी पासियेंस आसलोले. आमी गोंयकार म्हणटा ते शांतिकायेचे. गोंयकारपण म्हणटा तांकां आख्खो संवसार लोक मानता बरो शांतिकायेचे आनी बरे पासियेंस जाल्ले. पूण जेन्ना आमी 3 भाशेचो लोक आहा हिंगा क्रिस्तांव मुसलमान आनी हिंदू मुखाले धर्माचेर आमी केन्ना लायफांत येयले ना. फाल्यां तरी गणेशांतलो आमी हिंदू बांगेर वचोन नेवरी खावपी. परत तरी क्रिस्मस जातलो हिंदू बा आमगेर येवन नेवरी खावपी. ह्या वरां तरी ईद जाता मुसलमानागेर वचोन आमी तेमगेर बिरयानी बी खावपी. इतली आमची इश्टागोड आहा गोंयांत. आनी इश्टागोड ही आहा ती आमी केन्ना तुडोवपा जायना. आनी जरी तरी हो एक मनीस म्हळ्यार का जनवार एक जनवार पासून आमी घरा सुणे आहात ताका एक पाट सांगल्यार तें सजमता. तें जाणा कितकोन चलों जाय तें. हो एक पाक नासलो जनवार म्हळ्यार ताका कांय समजना तें चलो. गांयदोळा भाशेन गांयदोळ कितें करता ओडग्याल मग गांयदोळ घाल म्हणटा ते भाशेन गांयदोळ घाल ओडग्याल म्हणटा ते भाशेन ते भाशेन चलता. सो आयज जरी तरी सरकार एकतरी धरून तर अरेस्ट कोना लोकांचे सारके मेंदेंत काबात जातले. पासेस काब्यात जातले लोकांचे. के लोक वता मत थिंगा वता हितून लोकांक त्रास जाता. बिझनेसाक